रोनाल्ड सिल्वन डिसोजा हो खंय तावन येता? तुवें म्हज्या विशयांत आयकलां, वाचलां म्हूण सांगून तें बरें वाचलें की वय. मस्त जाणांक लेक्सा लायटींग टॅक्नॉलॉजीस म्हणलो संस्था गोत्ता. ताच्या फाटल्यान रोनाल्ड सिल्वन डिसोजा त्या कंपनीचो डिरेक्टर म्हणून ऑर फावंडर म्हणून सांगून कोणाक गोत्ता? हांव वगेत कोणशार बसून आसा न्ही, आयकता न्ही. ती दुसऱ्या सकाळी उठून कामाक येतात. बाबा हांवें एक्सप्लेन केलें, बाबा पुरो माड क्लीन केला. ताच्या फाटल्यान दोन मार पडटात म्हाका. सादारण 150च्या वयर स्टुडियोस, ताच्या फाटल्यान आमचे लायट्स आसात. सगळें काम आलो सांबाळ पुरो सोडटात, तुमच्या कुटुंबाचें रिएक्शन कशें आसता? हांव घरा येता आसतना दनपारां 12 वरार काम सोडून आयलो म्हणटना घरा फ्रिजांत बियर आशिल्ली. ताणें हाडली. हांव आमलेट करता, तुमी दोगी बियर घे. बरें डिसिजन काडून गेलें तुवें. जरी तरी आयच्या दिसा कोणी एकलो एम्प्लॉय येवन आपणेंच सांगलें जाय जे आपूण तो सोमा म्हूण आसल्यार ताका आमच्या कंपनी जागो ना. आनी आयच्या दिसा आमच्या गांवांत हांव सुमार जाण तरणाटे कामा खातीर आनी अखेरीक बरो एक फुडार बांदून तांकां कश्ट जाता. म्हज्या कुटुंबाक ब्लँक कॉल येवची, कोणे कोणे तशें कामां केल्ल्यान तेच म्हजे इश्ट जातात. पयशे नात, प्रॉडक्ट ना, फेसिलिटी ना, फॅक्टरी ना, ब्रांड ना, जण ना. म्हज्या बँकांत आसले अमावंट 257 रुपये. ओके, एका लायफान सक्सेस जाल्ल्या उपरांत पुरो आसतात लागीं. एका लायफान एका लेवलाक येता सर तुका उंतलय कोणी आसना, तुजो हात तुज्या माथ्यार. आमचे Indians, we Indians are crab mentality, to be very honest. आमच्या संघ संस्थेत हांव आमकां म्हाका मेळिल्लो पाटिंबो झिरो. Full stop. Bible Diaries are available now in English and Konkani. Grab your copy today.